वंदन्तु Kasomia, वंदन्तु Kasomia, Risnovo udelo aitomaka, tuja mogaka shelo, tuja de yeklalelo otmomoso, Yun Paulo Asia tuja mandira. वंदन्तु Kasomia. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दुखदोतेल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान नाडला, सोम्यांका कुतकोर, सोम्यांका कुतकोर. तूं पातक्यांक आपोगायलाय, क्रिस्ताका कुतकोर, क्रिस्ताका कुतकोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, सोम्यांका कुतकोर, सोम्यांका कुतकोर. सोडपोत बेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या पुनर्जिवनपणाचो कूट आमी दोगांजान समोर उमटाव. तो मोहिमेन परतून येवचे वेळी सगळ्या भक्तां बराबर संतोश भरीत काळजांनी तुका घेवंक दयाळपणान आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. दंडदूताच्या इतिहासावेले वाचप. पावलोच्या सांगाता वेताले ताणें ताका आत्तेन पर्यान व्हेलो आनी सिलासाक आनी तिमोथाक जाता तितले बेगी पावलुशी येवंक आज्ञा घेवन ते परत गेले. पावलू आरियेकोबागा मोदें उबो रावलो आनी अशें उलयलो, आथेनकारांनो, सगळेच वाटेन तुमी एकदम धार्मीक मनशां म्हूण हांव पळयतां. तो तुमच्या शारांत भोंवतना आनी तुमच्यो धार्मीक यादगिरी एकान एक पळयतना वळखो नासलेल्या देवाक कशें बरोवन आसलोली एक वेळी म्हाका मेळ्ळी. बरें, तुमी वळखो नासतना बसतात त्याच देवाक हांव तुमकां परगट करतां. संवसार आनी ताचे भितर आसा तितलेय रोचला तो देव स्वर्गाचो आनी पृथ्वीचो दोनी जावन मनशाच्या हातांनी बांदलेल्या मंदिरांत रावना. न्हय म्हूण कसले गरजेक सांपडलेले भाशेन मनशाचे सेवे चाकरीची ताका गरज ना, कित्याक सगळ्यांक जिवितांत स्वास आनी सगळ्यो वस्तू दिता तोच. आख्खी पृथ्वी भरूंक एकाच मनशां थावन सगळ्या मनशाकूळ ताणें उत्पन्न केलें. ह्या भायर एक एक राष्ट्र कितलो काळ तपचें तें ताणें थारायलें आनी अमक्या अमक्या गांवांक शिमो घाल्यात. ह्या वस्तू वरवीं सांसपून जाल्ले परी मनशांनी आपणाक सोदून काडूंक देवान अशें केलें. तरी तो आमचे थावन पयस ना, कित्याक ताचे सोबे आमी जियेतां भोंवतां आनी आसां. जशें तुमचे मदल्या कांय कवयांनी सांगून दवरलां, आमी खरेपणी ताची भुरगीं. आमी देवाची भुरगीं म्हणटच देव मनशाचे कोलयेन आनी एकमतीन केल्ले भांगाराचे, रुप्याचे आनी फातराचे मुर्ती सारको म्हूण आमी समजूंक फावना.
असल्या नेनारपणाच्या काळार देवान नदर घालूंक ना, पूण आतां सगळेच कोडीन आसलेल्या सगळ्या मनशांनी जिवीत बदलचें म्हूण तो परगट करता. कित्याक संवसाराची प्रमाणीकपणान नीत करूंक ताणें एक दीस थारायला आनी एका मनशाक न्हिदीदार नेमला आनी ह्या मनशाक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन करून ताची खात्री ताणें आमकां सगळ्यांक दिल्या. मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणाची खबर आयकून थोड्यांनी ताच्यो मस्कऱ्यो केल्यो, पूण दुसऱ्यांनी म्हळें, हे विशीं आमी दुसरे फावटी तुजें आयकूंक सोदतां. असो पावलू तांचे मदलो करसल्लो. थंय थोड्यांनी ताका एकठो व्हरून वावरताक वेंग मारली. हांचे मदें आरियोपागीत दियोनीस दामारीस नांवाची एक बायल आनी येरा आसली. त्या उपरांत आथेनांतलो वायस सोडून पावलो कोरिंथाक गेलो. देवाचें उतर हें जबाब, स्वर्ग आनी संवसार बदल्यात तुज्या वैभवान. आनी एक फावट, स्वर्ग आनी संवसार बदल्यात तुज्या वैभवान. स्वर्गांत जावन सर्वेस्पराची स्तुती करात, उंच मळार ताची वाखाणणी करात. ताका वाखाणात सगळे तुमी ताचे दुतानो, सगळे तुमी ताच्या दरबारानो ताका वाखाणणी करात. जबाब, स्वर्ग आनी संवसार बदल्यात तुज्या वैभवान. रे तुमी वेले रासान सगळ्यो पुरसा, कुंवर आनी सगळ्यांतले सगळे वंचविदार, जाणटी आनी नेणटी, तरणाटी आनी म्हातारी, चेडे आनी चेडवां, तशें सुपुर्ली भुरगीं आनी दुदाचीं बाळकां. जबाब, स्वर्ग आनी संवसार बदल्यात तुज्या वैभवान. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. जेजू म्हणटा बापा कोडे मागतलो आनी तो तुमकां आनी एक शारोती दितलो आनी हो तुमचे सोवे सोदां काल आसतलो. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. जुवा वापरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, आसून जायत्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण त्यो तुमच्यान आतां मनान घेवंक जायनात. स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण सत शिकयतलो, कित्याक तो आपल्या पदरचें उलोवचो ना, पूण जें कितें तो आयकता तें सांगतलो आनी घडचें आसा तें सगळें कळयतलो. तो म्हाका मोहिमा दितलो, कित्याक जें तो तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. जें बापाचें तें सगळें म्हजें. ह्या पासत हांवें अशें म्हळां, तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आथेन्स शारांत पावलून प्रवचन केल्या उपरांत भोव थोडे भावार्थाक वेंग मारूंक लागले. पावलू निराशी जावंक ना, पूण दुसऱ्या जाग्यार म्हणजे कोरिंथाक गेलो. देवाच्या कामान आमी पावलू भाशेन निराशी जावंक फावना, पूण देवाचें काम चालू दवरूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां म्हणटा, पवित्र आत्मो तुमकां पूर्ण सत शिकयतलो. पवित्र आत्म्यान उक्ते रावूंक तो शिकयता तें सत मानून घेवंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. Undavainannami airau antrekan bopunditau sarvespora srishticha rachnara udarpananno undabetuitau ritumindila munchavauranan kela tosatolo jivitaco undo sasnang sasnang devak sui
Sasna, sasnang devak zoy. Sarvespora, Srishticha Rochnara, Buddharporan, Daksoro Betoitao, Nakvalindira, Munchavauran Kera, Tosatoro, Atmik Pivon, Sasna, Sasnan, Devak Zoe, Sasna, Sasnang Devak Zoe. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा देवा, ह्या बलिदानान आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची अमोलीक कूड आनी रोको तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच सोबोणी देव सोय बांदवांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी ओळखूंक पावल्या, तशें आमचे जिणयेन तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरकारी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी व्हडट्या दब्याच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. जेन्ना खुर्सा वयत ताणें आपणाचें बलिदान केलें, तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनांक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो, तेन्ना आपूण खरो याज्ञीक, खरो वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सग दरबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी. येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोर आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्या आनी सासणीक पराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत
तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा खोरा. Pagwataco gut porgotuya, Jesu mero, Jesu জীবন সারা, Jesu nowianietolo. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडमणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कोड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवून बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें कोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंखवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागिवोन जुसे तिच्या पोती सांगाता, बागिवोन दोंडुता, बागिवोन बीड, बागिवोन ग्रेगोर, बागिवोन मारिया मगदलेना आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या मुक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपतवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडमुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दिर्येवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो पिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बकोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमुंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळुंदतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट काड आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दी. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडी भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू
तूं Santíssimo Sacramentan agir आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोंपल्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. कितें जेवतलोय आनी कितें न्हेसतलोय हुस्को करिनाका. देवरूच नार्सोर्गीचो मोगाळ बापूय तुजो सोगलें दितलो तुका. नदर तुजी वयल्यान उबार सुकणी खेळटात पळय अंतराळार. वंपिनान तिलुविनान दोनान बोरिनान तोरी तांकां कांयच उणेना. कितें जेवतलोय आनी कितें न्हेसतलोय हुस्को करिनाका. देवरूच नार्सोर्गीचो मोगाळ बापूय तुजो सोगलेंच दितलो तुका. प्रार्थुया. कणवळे बापा, स्वर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. आमच्या आदल्या बातमी चालीक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण मागतां. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. सर्पोत्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटां. मारिया कृपेन भरलेले माये आमच्या देवाचे, माग तुज्या भुरग्यां पासत पातक्यां पासत दी. ओस्तोऱ्यां भितर सदां सोदय, इवेचे ओदृश्ट काडून आमकां सोडय माय. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतूं. आमेन.